मारला म्हाका, सोडला तुवें, धरला तुका, लोकांनी तुका रस्त्यार मारपाक पयल्या पोलिसांच्या फाटल्यान लिपतालो तूं, हांव न्ही, गटारां तुवें दिलां कंप्लिशन सर्टिफिकेटां, प्रोटेक्शनान तुजी गायब जाल्या, तुजी बायलेन पयशे घेतले 136 गन्नामराचेर, प्रायोरिटी हाऊस होल्डची फूड सिक्युरिटी एक्ट आसा ती तुजी रेशन कार्ड कॅन्सल केला अमितान, फटींगपणांनी तूं घेता म्हण, हे सगळी धरलं. जे पयशे 76,000 गायब जाल्या, बाकीचे इतर गणपती विसर्जनाचे शेड 6 महिने पयलीं पयशे खाले, गणपती विसर्जना गणपती शेडीचेच इनॉग्रेशन जायना. नेत्रावळी पंचायतीच्या सरपंचान बुंडा वर्गान एक एलिगेशन केल्लें की अमिताचेर गोंयांत खंय 48 केसी आसा. आमी आयज SP सुनीता सावंताक मेळिल्ले आसा, कॉपी तिका सबमीट केल्या तिच्या ऑफिसाक की 48 केसी ज्यो म्हाजेर आसा गोंयांत, अशें बुंडा वर्गा कडेन समज इन्फॉर्मेशन आसा जाल्यार त्या केसीक खंय कितें आसा, कितें लिंक आसा, बुंडा वर्गाक हाडचो, पोलिसांनी ताचो सपोर्ट घेवचो. आनी त्या भायर ही कॉपी जी इनवर्ड केल्ली आसा, हे लेटर आमी केल्ले आसात आनी तितूक फोटोय लायिल्ले आसा, ज्या हेजेर तो म्हणटा, हे गोमंत वार्ता कितें एक यूट्यूब चॅनल आसा, तो म्हणटा की 48 केसींतल्यातले खंय कोणें अमिताक मारलो. इतली समज शुअर इनपूट बुंडा वर्गा कडेन आसा की गोंयाक हांव आजुनूय सांगता, आमी आझाद मैदानाचेर आसा, एक FIR अमित नायकाचेर सद्याक आसा, किंवा एक क्रिमिनल ऑफेन्स किंवा चिटींग ऑफेन्स खंयच्याय गोंयाकच न्ही, गोंया भायर इंडियेक आसा जाल्यार ते गोंयच्या DGPन चवकशी करची. आनी बुंडा वर्गान हें स्टेटमेंट कित्याक केलां, समज फटींगपणाचें स्टेटमेंट ह्या टायमार आसा जेन्ना एटॅक अमिताचेर जाला जाल्यार बुंडा वर्गाक अरेस्ट करून टोटल इन्व्हेस्टिगेशन करचें की कित्याक हे स्टेटमेंटां ह्या टायमार येवपाक लागल्या. सो मागता आझाद मैदाना वयल्यान फाटल्यान DGPचें ऑफिस आसा की थरली बुंडा वर्गाक हाडचो, म्हाकाय हाडचो आनी बसोवचो, आनी टोटल 48 केसींचे इनपूट खंयचे खंयचे पोलीस स्टेशनाचेर आसा आनी खंय खंय बुंडा वर्गाक कोणें इन्फॉर्मेशन दिलां, हें सगळें म्हाका दिसता गोंयच्या पोलिसांनी आयज बुंडा वर्गाक हाडून इन्व्हेस्टिगेट करपाक. कित्याक बुंडा वर्ग हो नेत्रावळीचो पयलो मनीस सरपंच, आनी सरपंच उलयले नंतर गोंयची जनता म्हणटा पळय हो सरपंच कितें उलयता, अरे मारला म्हाका, सोडला तुवें, धरला तुका, लोकांनी तुका रस्त्यार मारपाक पयल्या पोलिसांच्या फाटल्यान लिपतालो तूं, हांव न्ही, गटारां तुवें दिलां कंप्लिशन सर्टिफिकेटां, प्रोटेक्शनान तुजी गायब जाल्या, तुजी बायलेन पयशे घेतले 136 गन्नामराचेर, प्रायोरिटी हाऊस होल्डची फूड सिक्युरिटी एक्ट आसा ती तुजी रेशन कार्ड कॅन्सल केला अमितान, फटींगपणांनी तूं घेता म्हण, हे सगळी धरलं. आनी ह्या भितर जे पयशे 76,000 गायब जाल्या, बाकीचे इतर गणपती विसर्जनाचे शेड, हिंदू धर्माक आमी म्हणटा की खंयचेय प्रोजेक्ट जालो गणपती त्या जाग्यार दवरपाक मेळपाक जाय, 6 महिने पयलीं पयशे खाले, गणपती विसर्जना गणपती शेडीचेच इनॉग्रेशन जायना, हो प्रश्न विचारलेलो. आनी हो म्हणटा 48 केसी म्हाजेर आसा. अरे 48 केसी म्हाजेर आसा जाल्यार गोंयच्या पोलिसाक 1 बाय 1 सबमीट कर, नाजाल्यार हांव रिपोर्ट सबमीट करता की बुंडा वर्गान ह्या 2 म्हयन्या भितर किंवा ह्या 2 वर्सां भितर जब टॅक्स पेयराचो पयसो ज्या तरेन सगळो हो गोलमाल केल्लो आसा आनी साथीदार कोण आसा, हांव बिश्ट उलयना, हे पळय ह्यो ओरिजिनल फायल्यो सरकाराचे पेपर हे उलयता. देव बरी करूं.